बाब सिद्धार्थ आणि आमच्या आमदाराच्या आधारान या शेल्डे तळ्याचे ब्युटिफिकेशन करून आज 2 वर्षां झाली आणि सतत आम्ही खूपशे लोक हांगा गावचे तसेच खूप सिनियर सिटीजन हांगा सांजेच्या वेळाचेर येऊन बसतात आणि आपलो वेळ घालयतात. सांगपाचे म्हणजे हांगा ॲक्च्युली खरं म्हणसर एकदम ब्युटिफूल झाले असा, पण लोकांक त्याची मातशी कदर ना. लोक मेळत तसे हांगा जे डस्टबीन दवरला त्या डस्टबिनाक हाडून आपल्या घराकडेचो कचरो हाडून हांगा उडयतात. सांगपाचे म्हणजे पॅम्पर्स धरून बाकीची इत्यादी बाकीची सुद्धाच गजाली म्हटली जाल्यार घरांतली ज्यो पळय डे टू डे वस्तू आसात वेस्ट आसा ती वेस्ट सुद्धा हाडून हांगा उडयतात आनी एक तरेचे हांगा सामके घाणेचे साम्राज्य पसरले आसा. सो आमी खुबशा फाटी लोकां कडेन मागणी केली, विनंती केली हांगा हो कचरो उडोवचो न्ही. त्याच परी सांजेच्या वेळार खुबशे आमच्या गांवचे किंवा गांवच्या भायलेय भुरगे येऊन बसतात तिसणचे आणि हांगा नाका आशिल्ली ती वस्तू उडून तशा तशेंच दवरून परत वतात. सो लोकां कडेन एक कळकळीची विनंती आसा की हांगा आपलो घराकडेचो कचरो शक्यतो हाडून उडोवचो न्ही आणि मागता बाप सिद्धार्था लागीं झडपी लागीं की हांगा जें डस्टबीन दवरलां तें डस्टबीन जाता तितले बेगीन काडचें आनी हांगा कांय बाकाची प्रोविजन करचें. त्याच भशेन बाप सिद्धार्था कडेन अनेक मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हांगा 2 CCTV कॅमेरा बसोवचे जेणे करून हांगा जो पळय वायट कोण कृत्य करता तें कृत्य डिपिक्ट जावचें. उजडे मतदारसंघाच्या शेळड्या लेकर आसा जो लाखो रुपये खर्चून झेडपी फंडांतल्यान सिद्धार्थ देसाय हेणी हो हांगा जो लेखाचो साठी ब्युटिफिकेशन आसा तें केल्लें गेल्लें आनीक तेजें सौंदर्यीकरण जेन्ना पळयता जेन्ना जाणटी लोक येता किंवां बाकीच्या रस्त्यान जे केपेची मडगांव वयता ते लोक मुद्दम हांगा रावताले रेस्ट घेताले आनी वयताले आनी ह्या सौंदर्यीकरणाचो खंय तरी आस्वाद घेताले. जे लेख आसा जे लेखांतल्यान वारो जो आसा तो सुंदर असो वारो जो आसा तो लोक हांगा घेवन आपलो स्वासोस्वास बरो वारो घेताले. पूण हितूंत भितर विद्रुपीकरण जालें ते आपले घरांतले लोक जे आसा इतले जे आसा जें सामान जें आसा वेस्ट सामान तें हाडून हांगा उडयताले. आतां जर पळयत जाल्यार हांगचें जी डस्टबीन जो आसा तो डस्टबीन काडलो आसा इन गोवाच्या न्यूजा नंतर हो ही खंय तरी एक एक्शन जाल्लें आसा. फुडें एक डस्टबीन काडून उडयता सिद्धार्थ झेडपी आसा तेणी आमकां उलयतना सांगलें आसा की हांगा जेन्ना लोक येता तेन्ना लोकांनी खंय तरी अशा ह्या जाग्याची आनी अशा ह्या ब्युटिफिकेशनाच्यान स्वता जावन काळजी घेवपाक जाय. पूण ही घेतली ना कारणान आनी हांगा जें घरांतलें साहित्याने उडयल्लें कारणान हांगा विद्रुपीकरण जालें हेवून तेणी मान्य केलां. आनीक हें अशें हेजे मुखार जावपाक जायना तेजे खातीर खंय तरी CCTV कॅमेरा जे आसा तेवूय आपूण बसयतलो अशेंय म्हणल्यास तेणी. हांगा दोन लेख आसा, एक आसा आमचो नंदा लेख आसा दुसरो आसा हांगा शेळडे लेख. हे लेखाक खंय तरी इतिहास आसा, इतिहास जमा अशे लेख आसले कारणान अशा लेखाचें जेन्ना ब्युटिफिकेशन करता तेन्ना लोकांचोय विचार केल्लो वयता आनी हांगा डेव्हलपमेंटाचो विचार केल्लो वयता. जो कुडचडचो आमदार आसा निलेश काब्राल हेणें सुद्दां ह्या हितूंत भितर एफर्ट घातले आनी तितलो सहकार्य जें आसा तें झेडपी सिद्धार्था दिल्ले कारणान हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्लो. आनीक अशा ह्या प्रोजेक्टाची दयनावस्था जावप हें योग्य नासले कारणान हांगा जें आमी इन गोवान हांगा दाखयलें की कशे पद्दतीन विद्रुपीकरण जाता आनी तेजे नंतर आयज तात्काळ हांगा स्वच्छता करपाक येयल्ले आसा, निवळ केल्ले आसा सगळें. आनीक हांगा जाणटे लोक जे आसा ते जे भोंवता ते सुद्दां सांगता की बरें काम जाल्लें आसा म्हणून.